सुरुवातीक गायन करूया नंबर H5. येयात भावार्थ्यानो Sontos boret kalesan vegiat belia sharan Raians bodevianzo supur lopalo kazala Iat namaskar korat Iat namaskar korat Iat namaskar korat somya बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रियच्या भाव भयणांनो, क्रिस्त येण्याच्या काळांत आमी आसा, आठवड्यांत आमी आसा. संतोश भरीत आमी जाता कित्याक जेजू आमचो तारक ताणें आमकां पातकांतली सोडयल्यांत आनी उजवाडाचें जिवीत ताणें आमकां दिलां. त्या खातीर आमी देवाक दिन वासुया आनी सदांच आमी उजवाडाचें जिवीत जिवंक आमकां किरीत कृपा मिसान मागुया. ही पवित्र मिसाची भेट त्याच देवाक मानता तशी जावंक सगल्या आमच्या पातकांची दूख धरुया आनी बरोबर म्हणुया. हांव पातके सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या सदभागी भोवन सदांच सांगवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सरपदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाकणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शिडी तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थना. सरपदवेदार देवा आमकां तूं दिसोनाय पूण तुजो उजवाड धाडून ह्या संवसाराचो काळोख तुवें काडून उडयलोय. आमचेर तुजी दया दिश्ट घाल आनी तुज्या एकल्याच पुताचो जल्म फावो त्या मनान वाखणूक आमकां आदार दी. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं
तो खरो देव तुझ्या संगात पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासना. आमेन. भाग्यवंत जुवान बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. म्हज्या सुपुरल्या भुरग्यांनो, जोर तोर आमी ताच्यो आज्ञा पाळतांव, हे कुणे वरवीं आमी ताका खरेंच वळखता म्हूण गमून येता. होय, म्हाका ताची ओळख आसा अशें कोण म्हणत पूण ताच्यो आज्ञा पाळिना जायत जाल्यार तो मनीस फटकिरो. असल्या मनशा सवें सोत ना. पूण जो कोण ताच्या उतराक पाळो दिता असल्या मनशा सवें खरेंच देवाचो मोग सुपूर्ण जाला. हाचेच वरवीं आमी ताचे सवें आसाव म्हूण आमकां खात्री आसा. जो कोण देवा सवें आपूण आसा म्हूण सांगता ताणें जेजू चल्लो तशेंच चलचें. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो, हांव तुमकां नवी आज्ञा बरोवन धाडिना. बोगोर एक आदली आज्ञा सुरवातेक तावन तुमी घेतल्या तीच. ही आदली आज्ञा म्हणल्यार तुमी पयलीं तावन घेतलो तोच संदेश. तरी आसतना हांव तुमकां बरोवन धाडटां ती खरें नवी आज्ञा. कारण काळोख गेलो आनी खरो उजवाड परजटूंक लागलो. जो कोण आपूण उजवाडांत आसा म्हणटा पूण आपल्या भावाक जोडटा तो आजून काळोखांत आसा. पूण जो कोण आपल्या भावाचो मोग करता तो उजवाडांत जियेता. आपूण आडून पडत म्हूण ताका कसलीच भिरांत ना. आपल्या भावाचो द्वेस करता तो काळोखांत आसा. तो मनीस आपूण खंय वेता तें तोच नकळो. कित्याक काळोखान ताचे दोळे कुड्डे केल्यात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उल्लासूं प्रितूम संतोसूं. सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उल्लासूं प्रितूम संतोसूं. नवें गीत रचून गायात, परमेस्पराक वाखाणात. शेकान शेक प्रितुमी वयर देवाक सोद गितां गायात. परमेस्पराच्या मानाक गितां गायोनां घोडात. वयर काडात नांव देवाचें, परगोटात थारोण ताचें. सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उल्लासूं प्रितूम संतोसूं. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रां मदें गाजोयात. सगल्या पोरजांक कळयात ताची कौतीक विजमितां. परमेस्वर कितलो व्हरतो मान भोवमान ताका फावो. आनी खंयच्या देवाचें ताचे इतलें भें धरचें जबाब. सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उल्लासूं प्रितूम संतोसूं. राष्ट्रांचे देव कोण जाणोय? खाण्यांतल्यो फक्त बावल्यो. पूण आमच्या परमेस्वरान स्वर्ग आनी संवसार रचल्यात. ताच्या आसना भोंवती तेज आनी मोहिमा फांकता. देव मंदिरांत जिगजिगतात ताची पदवी आनी सोब. जबाब. सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उल्लासूं प्रितूम संतोसूं. उद्गाराक उबी रावया. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पराक जोय जोय.
पोरजांक उजवाडायता उजवाड, तुजे पुर्जे इस्रायलचो प्रताप, सर्वेस्पराक जोय. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. मोइसेसाच्या शास्त्रा प्रमाणे मारेची शुद्धी करचे दीस बल्ले तेन्ना जेजूक देवाक भेटोवचे खातीर ताका जेरुसल्याक व्हेलो. कित्याक जण एकलो मालगडो भुरगो देवाक भेटोवन दिवचो अशें सुमोर्तींत बरयलोलें आसा तें पाडूंक जाय आसलें. आनी त्या भायर सुमोर्तींत सांगलां त्या प्रमाणे कोवड्यांची जोडी नाजाल्यार पारव्यांचे 2 पिले हांचो योद्न समोरपूंक जाय आसलो. तेन्ना सिमेओन नांवाचो एक प्रमाणीक आनी भक्तिवंत मनीस जेरुसल्यांत आसलो. तो इस्रायलाचे बुजवणेची वाट पळयतालो आनी पवित्र आत्मो ताचेर आसलो. सर्वेस्पराक मागलोल्याक पळयल्या शिवाय तो मरचो ना म्हूण पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केल्लें. तो आत्म्याच्या प्रेरणान देव मंदिरांत आयलो आनी शास्त्राचे रिती प्रमाणे बाळकाक करचें आसलें तें करूंक आवय बापायन जेजूक भितर हाडलो तेन्ना ताणें ताका आपल्या हातांनी घेतलो. देवाची तुस्त करून म्हणलें, तुवें म्हाका सांगलें तशें तुज्या चाकराक आतां दोनिया शांतीन वचून दी म्हूण मागता. कित्याक सगळ्या राष्ट्रां मुखार तुवें तयार केल्ली सडवण म्हजेच नदरेन हांवें देखली. पोरसांक उजवाडाय तो उजवाड, तुजे पोरजे इस्रायलाचो प्रताप. आनी ताच्या विशीं म्हणत तें आयकून ताच्या आवय बापायक अजाप दिसतालें. तेन्ना सिमेओन ताका आशिर्वाद दिलो आनी मारयेक ताच्या आवयक ताणें म्हणलें, आयक, इस्रायलांत जायतीं जाणां भूंय पडूंक आनी जायतीं जाणां नव्यान उठूंक तशेंच कोणताचेर आड वचूंक एक कुरू कशी देवान ह्या बाळकाक नेमला. ह्या विशीं जायत्यांची गुपीत चिंतनां उक्तीं जातलीं आनी एक तरसात तुजो आत्मो आसपास वित्तली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. प्रियच्या भावा भयणांनो, जेन्ना मारयेन आनी जुजेन जेजूक देवाक भेटोवंक देव मंदिरांत हाडलो आनी शास्त्रा प्रमाणे करूंक जाय आसलें तितलेंय तांणी केलें, तेन्ना तांणी दाखयलें की आपूण मोइसेसान दिल्ली सुमोर्त पाडपी म्हूण. मारेक शुद्धी करची गरज नासली, ती सदांच निर्मूळ आनी आंकवार. आनी जेजूकय भेटोवंक गरज नासली, तो सदांच स्वतंत्र देवाचो पूत जावन आसा. पूण त्या वेळार एक घडणी घडली, ती म्हणल्यार एक बरो प्रामाणीक मनीस, दर्वंत मनीस सिमेओन तो थंय जियेतालो आनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तो त्या वेळार देव मंदिरांत येता. तो सोडवणेची इस्रायल पोरजेची सोडवणेची वाट पळोवन आसलो आनी जेन्ना ताणें ह्या बाळकाक मारयान जुजे सांगाता आसलोलो तो ताणें पळयलो तेन्ना ताणें ताका आपल्या हातांनी घेतलो आनीक देवाची ताणें तुस्त केली, देवाक वाकणलो, दिनवासलो. कित्याक जेजू सोरवंडार म्हूण ताणें वळखलो. इस्रायल पोरजेची सोडवणेची वाट पळयतालो तो हो सोरवंडार ताका पळयोवन ताणें
म्हणलें, आतां जी बसवणी तुवें म्हाका केल्ली ती शार्ती पावली म्हूण म्हाका कळ्ळें म्हूण ताणें देवाक वाकणलो. आनीक ताणें फुडें म्हणलें, होच सर्वंदार पोरसांक विदेशांक उजवाडायतलो उजवाड. सगळे माजार जेजूक ताणें पुरगटलो, सगळ्या पोरजांचो तो उजवाड म्हूण. आनी ताचे विशीं सिमेओन कितें म्हणटालो तें जुजे आनी मारिया आयकून सारकींच टोटाकली. देवाच्या पुताची आनी तांच्या पुताची असली तुस्त पळोवन आयकून ती सगळींच तोटाक जाली. प्रितच्या भावा भयणांनो, जेजूचोय उजवाड आमी घेतला, आमचेरूय तो फांकला. भाग्यवंत जीव आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां सांगता, जो मनीस उजवाडांत जियेता तो आपल्या भावाचो मोग करता. पूण जो मनीस आपूण उजवाडांत जियेता म्हूण सांगता पूण आपल्या भावाचो द्वेस करता तो आजून काळोखांत जियेता. तो फटकिरो. प्रितच्या भावा भयणांनो, असले मनीस काळोखांत ते घुस्पल्ले आसतात. उजवाडांत जियेतात म्हणटात पूण भावा सोवे द्वेस दाखयतात. ते काळोखांत भोंवतात कशे, तांचेर कुड्डेपण आयिल्लें आसा. आनी ह्या कुड्डेपणांत तांची वाट ते खंय वेतात ते नकळत अशें हें वाचप आमकां सांगता. जेजूचो उजवाड, जिविताचो उजवाड आमी घेतला जाल्यार आमी देवाची भुरगीं कशीं एकामेकाची भाव भयणां कशीं जियेतल्यो. आनीक तेच देवाची आज्ञा प्रमाणे आमी एकामेकाचो खरो मोग करून, देवाचो आनी पेल्याचो मोग करून आमच्या जिविताची चाल जावंक पावतली. हे चालीन आमकां चलूंक खरो उजवाड जेजूचो आमकां मागुया. गायन करुया नंबर C11, पेज 32. Betuitaw hiyam chihidana, tets boram chichintna, mantatos likor vordana, bodol somyam chimona, ditaun tuka fula fola, bodol amci shetamola, utpan kurcha kodik fola, maktawa mi tuji bala, betoitaw hiyam chidana, tets boram chichintna, mantatos likor vordana, bodol somyam chimona. म्हज्या बाबा भयणो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बाबाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सुबेच्या देवाक सर्वेस्पर बांदून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या देवा, आमचें बलिदान मानून घे. ताचे वरवीं उतरां वडती देणी आमी तुजे कडचीं घेता आनी तुका परतून दिता. तो तुवेंच आमकां दिलां तें तुका भेटोवन तुकाच घेवंक आमकां फावो जावं दी.
या आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारा आनी सासणांच्या देवा सोर काडी आनी सोर तांय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नेतीचो आनी आमच्या फायद्याचो जेजू वरवीं उगडापो जाल्लो मोग तुजो आज तूं तुज्या भुरग्यांक ओळखूंक दिताय आनी आमची काळजां संतोशान भरताय. जो काळा आदिंतान तुजो पूत तोच आतां काळांत जल्मला. देव सैमान तुज्या सारको मोहिमेवंत कोणाकूच दिश्टी पडनासलो. आतां आमचे सारको जाल्लो आमचे मोदें तो दिश्टी पडलोली रचना आपणा सोबे उबारून नव्यान तिका संपूर्णायेन एकठांवूंक सांडून गेल्ल्या पातकी मनशाकुडाक तुज्या सुखाच्या राज्यांत पावूंक स्वर्गांतान जेजू आयला देऊन देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dal barazzo sorves portu, sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवान होन सर्गी तुका जोय जोय सर्वेस्पराचे नावेन येता ताका जोय. Sorge tuka zoy zoy, tuka zoy zoy. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मोळून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा कोरात. वाडताचो घोट पोर घोटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोर रोमता. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगट्टा. तुझ्या येण्याक आमी ओत रेखता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत चेवतल्या आमा सोमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पडचडीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारीत देवाचे माय आनी बाग्योन जुजे तिचे पोती सांगाती
बागेवन दर दुता आनी सर काडीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापान सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सरवंडराच्या प्रितीमोगाची आज्ञा आमी मनांत धरून तीच आज्ञे प्रमाणे आमी जिवन देवाची उजवाडाची भुरगीं कशीं तेच देवा जेजूक आमी साक्ष दिवंक जेजून शिकयलें मागणें बापाक करुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशार वतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकृतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजबोटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोचे येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाची शिडये संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत खोर. देवाची शिडये संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत खोर. देवाची शिडये संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलीच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सुभागी. सोम्या तुमचे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका पळय. जेजूक आमच्या काळजांनी घेवंक वेतना गायन करुया. नंबर D31, पेज 64. Mokar Jesu yo, tu yo, Bava boining betong yo. Mokar Jesu yo, tu yo, Bava boining betong yo. Karzantam charavung yo, Jivitam chembodlung yo. Mogal Jesu yo, tu yo, Bava boining betong yo. Gotai tuji di, buzvon amka had tuji. Sontos tuzo amka di, favot etli bhola haiki. Gotai tuji di, buzvon amka had tuji.
Suntos tuzo amka di, favot itli bholai ki, moghar Jesu yo, tu yo, bava boining betong kyo. Moghar Jesu yo, tu yo, bava boining betong kyo. Karzantam charavung kyo, Civitam ce bodlung kyo. Moghar Jesu yo, tu yo, bava boining betong kyo. प्रार्थूया. कनवड्या बापा, तुज्या मोगाचो विचित्र संस्कार आमी घेतला. ताच्या बोडान आमकां तुज्या मोगान तीर कर आनी आमचें जिवीत ह्या संवसारांत सदां जेजूच्या जिविता सारकें जावं दी. हें आमी मागता तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटा गायन करुया. नंबर H8. Mariecia candar nidlo, Uscia vin balog Gesù, ut bala ut revegi, Cadam cer cursa curu, Soitanang sampollole, Bautuce Marta tulo, Tuhur Luis aliar nidun, Contan coni vartolo, Mariecia candar nidla, Uscia vin balog Gesù, ut bala ut revegi, cadam cer cursa curu.